Cell Academy, Goa's best institute for IIT, JEE, and medical exam preparations for class 8 to 12. State topper for NEET, JEE, BITSAT 2024 are produced by Cell Academy. Admissions are now open for class 8 to 12 at our study centers in Margao, Vasco, and Prudent. Book your seat today. Limited seats available. सहकारी बँक आनी पतसंस्था सहकार मंत्रालया कडेन लिंक केले उपरांत बँकांच्या वेव्हाराचेर केंद्राचें लक्ष आसतलें. तशेंच सहकारी बँकां कडल्यान 17,000 लोकांनी 9,000 कोटींचें रीण घेतिल्ल्याची म्हायती मंत्री सुभाषान दिली. ह्यान फुडें सगळ्या सहकारी बँकांक जून म्हयन्याच्या निमाणे कडेन ऑडिट रिपोर्ट सादर करचो पडटलो. हे विशींची अधिसुचोवणी बेगीनूच जारी करतले म्हणूनय मंत्री सुभाष उलयलो. ह्या वर्साक जवळ जवळ 17,000 लोकांनी कर्ज काडलें कॉपरेटीव बँकेत. नॅशनल बँकेचें किंवा तुगेलें इंटरस्टेट कॉपरेटीव बँक तें उलयना हांव. हांव म्हणटा तें ओन्ली कॉपरेटीव बँक्स ज्यो आमच्या अखत्यारीत येतात, गोवा आरसीएसा कडेन येतात. तांणी 17,900 सुमार लोकांनी कर्ज काडलें, 9,000 कोटी रुपया. हें सगळें कर्ज आमी 13 पर्संटान दिलां. आमी जानेवारी 2025 एक कायदो केलो की खंयच्याच बँकेक एनपीए आसपाक जायना. ताजो इतलो आमकां हें जालो, म्हणजे लोकांक फायदो की हे 17,000 लोकांचें रीण काडलां, तेंगे सगल्यांले एकावंट आज रेगुलर. कित्याक हांवें जबाबदार कोणा धरले? मॅनेजर आनी मंडळ. तुमी जशें लोन दितात, तें लोन तुमची रिकवरी कर तुमी करपाक जाय. तागे चार इन्स्टॉलमेंट उरले, आठ इन्स्टॉलमेंट उरले, हें आमकां सांगपाचें ना. ते रिकवरी जायना, जबाबदार तुमची मंडळाची. मंडळाची एक्शन घेतलो आनी ते मुळे आज हांव तुमकां सांगता, आमचो एनपीए 1%. आनी इवन तुमकां सांगता हांव, पयर 4 दिसां पयलीं दिल्ली कॉन्फरन्स आशिल्ली सहकार मंत्र्यांची अमीत शहाजी कडेन. इंडियेचे जे बेस्ट प्रॅक्टिसस, सहकार क्षेत्रांतल्यो बेस्ट प्रॅक्टिसस म्हणून ल्हानशें बुकलेट हें केलां. त्या पुस्तिके भितर आमगेलो हो एनपीएचो हें येयला, नोंद आयल्या की this is one of the best practice initiated in Goa. बाकीचे कडेन हें जावना. आमगेले खंयच्याच बँकेची केस 2025 नंतर लोन काडलें, फारीक जावना म्हणून कोर्टान गेलें आसचें ना, सहसा आसचें ना. प्रुडंटा खातीर स्वप्नील तारी सयत महेश घाडी.